Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Susan Gomes and these are the headlines. Petrol rates have gone up around 30 paise on Monday, touching rupees 100 per litre in some metros. In Bhandarwada, Palye, farmers accuse authorities of not consulting them after a sluice gate is built facing the wrong side. Centre informed Supreme Court that government will take decision on Class 12 board exams in 2 days. And now for the news in detail. Petrol rates have gone up by around 30 paise on Monday. In some metros, the rate has touched to rupees 100 per litre. However, in Goa, thank God for small mercies, it's around rupees 92 per litre. It was 88.39 on 3rd of May. हांव सध्या आता फोंडेच्या पेट्रोल पंपार आसा. सध्या आता लास्ट 3 तारीख मेच्या पेट्रोल आसले 88.39. आता 27 दीस जाले. 27 दिसान 3.82 रुपीज वाडले 27 दिसान. आयचो रेट हा 31 तारीख. आयचो रेट हा 92.21. 27 दिसान 3.82 वाडले. हेंचे कडेन आतां ओनरा कडेन उलोवपाक गेला. हे ओनर कोणूच उलोवपाक पळयना. तो म्हणटा आमचो प्रेजिडेंट आहा, प्रेजिडेंटा कडेन उलय, तोच सारको उलयतलो अशें सांगून ह्या दिसांनी 27 दिसान 3.82 वाडोवन लोक पेट्रोल घालपाचें कशेंच सोडिना. पूण कोण तर ऑपोजिशनान नाल्यार आनी कोणें गोवोरमेंटान तर हेचेर लक्ष घालूंक जाय आसलें. आजून कोण कांय लक्ष घालिना. हांव श्याम च्यारी फोंडेच्या गोवा 365. हे पेट्रोल जे वाढत चाललं ते जे आमच्या सर्वसामान्य माणसाक तर हे पुरवाडा सारकें नाच. आमी बिजनेस करून आमकां पुरवाडा ना जाल्यार सादारण गरीब जो मनीस आसा तो हेन फुडें कशी गाडी चलयतलो आनी काय करतलो हे एक मोठो प्रश्न आसा. आनी हे सरकारान जे आदी कितें कितें सांगलेलें आमी अशें करतलो तशें करतलो पण पेट्रोल मेन पेट्रोलच जर हे करूं शकना जाल्यार म्हाका दिसना आतां फुडें काय कशी परिस्थिती येतली ती. परत मी कालच एका मोबायलाचेर पळयल्ले नेपाळ सारक्या हितूर कंट्रीन काहीतरी 70 रुपये. पाकिस्तान येता म्हणजे सारक्या बॅक हें चलता तरी आसतना त्या कंट्रीन सुद्दां म्हाका दिसता 70च्या खालती काहीतरी पेट्रोल आसा. आनी येदो मोठो आमचो भारत देश आमच्या कसा ह्या चलता म्हाका कांयच कळना. 100च्या पर्यंत पावप म्हणजे आनी हे कंट्री आमच्या अशें कितक्योश्यो फाटी आसा तरी आसा ते पेट्रोल कसा कमी विकतात आनी आमची इंडिया कशी करूं शकना आता असो एक मोठो प्रश्न पडटा. फाटल्या 5 म्हयन्यांक पेट्रोल कितले वाडलो जाणा तूं गाडी चलयता. फाटल्या 5 म्हयन्यान जवळ काहीतरी ना म्हटल्यार 10 फावटी तरी 2 रुपये 3 रुपये 2 रुपये 3 रुपये 3 रुपये अशें जवळ ना म्हटल्यार 20 रुपये वाडले. 20 रुपये पण काय कांयच म्हाका कळना गव्हर्मेंट. कमी येवचें अशें म्हणटा तूं. कमी येवकच जाय न्हू. सर्वसामान्यांक काय तरी आपली धंदे खंय तरी वयतलो काय करतलो जाल्यार हे डिझल आनी पेट्रोल हे कमी जावंकच जाय. वाडटा तें बरें काय वायट. वाडटा ते वायटच न्हू 100%. त्या कंट्री कशें दितात कमी आनी ही आमची इंडिया कित्याक लागून म्हारग काय तर म्हाका कांयच कळना. 91, 55. आज कितना हुआ? आज 91, 83. डेली बढ़ता है एक दिन के बाद? एक दिन थोड़े दिन बढ़ता है. कितना? 10 पैसा 20 पैसा? हाँ 10 पैसा 20 पैसा. आज 30 पैसा बढ़ा. आज 30 पैसा. अभी लोग डालने को आता है पेट्रोल? आता है. आता है हाँ. कम, लेकिन कम आता है. अभी कम हुआ ना टक्के. डेली जे पेट्रोल जे आसा ते पेट्रोल पंपाचेर डेली जे वाडत आसा केन्ना 10 पैसे वाडटा 20 पैसे वाडटा आज 30 पैसे वाडला. हाचें रिजन कितें आनी कशें वाडटा हे म्हयन्याक कितलें वाडलां? पेट्रोलाचें कशें आसता न्हू फाटलीं आतां 2-3 वर्सां गव्हर्मेंटान डिसिजन घेतलां की इंटरनॅशनल प्रायस कसो वाडटा पेट्रोलाचो किंवा कमी जाता त्या प्रमाणे कस्टमराक ते पास ऑन करपाचें ऑन डेली बेसीस. आनी बरोबर सकाळी 6 वरांचेर ऑटोमॅटीक
बॉम्बेच्यान मेन सर्वरा वयल्यान सगळ्या पंपाचे रेट चेंज जाता करेक्ट 6 वरांचेर सकाळचे 6 वर जावन एखादी 2 मिनटां नेट कमी आसत जाल्यार पण त्या दरम्यान ते रेट चेंज जाता वाडले जाल्यार ऑटोमॅटीक वाडटा कमी जाले जाल्यार ऑटोमॅटीक कमी जाता फक्त आता फाटल्या दिसांनी वादळ जाल्लें पळय वादळ जालें नेट बंद आसा त्या दिसांनी आमकां मॅन्युअली चेंज करचें पडटा ते बी आमकां कळना म्हणजे 6 वरांचेर जालें ना म्हणून कळ्ळें जाल्यार मागीर 6:30 पर्यंत आमी येवन ते रेट चेंज करता रिजन कितें वाडपा रिजन कितें सद्या प्रेझेंटली एट प्रेझेंट इंटरनॅशनल प्रायस जो आसा पेट्रोलाचो तो वाडत आसा आणि गव्हर्नमेंटाचे जे टॅक्स आसा पळय ते पर्सेंटेज वायज ताजेर सगळे बशिल्ले आसा ताजेर ते वाडटा वॅट ताजे नंतर तांणी स्पेशल एक्सायज ड्युटी म्हणून लायिल्ली आसा त्या प्रमाणे ते रेट वाडटा आता लोकांचे कितें अर्थ जाता कस्टमराक कितें दिसता की डिलराचे मार्जीन वाडले काय कितें आमचे मार्जीन फिक्स आसा फाटली 5 वर्सां जे आशिल्ले पळय तितलेच आसा आमचे मार्जीन वाडना तुमची वाडना आमचे अजिबात वाडना ओके कळ्ळें आणि हे सगळें वता सरकाराक वता सगळे सरकाराक वता रेट चेंज जाता रेट वाडटा पळय न्ही ते त्या दिसाचे हाजे प्रमाणे आमकां विकचें पडटा कमी जालें आमकां कमी करून विकचें पडटा पण ते कशें आसा ऑटोमॅटीक चेंज जाल्ले कारणान आतां डिलराक आमी ठरोवपाक शकना की आमी बाबा चेंज कितले करपाचे काय म्हणून थंयच्यान जे कंपनी कडल्यान जे डिक्लेअर जाता आमकां सादारण रातची 10:30 11 पर्यंत मेसेज येता फाल्यां कितलो रेट जाला तो 6 वरांचेर जालो काय ना ते आमकां फोन करून आमकां विचारचें पडटा ऑटोमॅटीक बाबा जाला काय ना भुरग्यांक आनी ते सांगता जाला जालें ना म्हटलं जाल्यार सकाळी फुडें येवन ते हांगा आमकां चेंज अपडेट करचें पडटा अपडेट करचो पडटा हे आज सध्या पॅन्डेमीक चलता पूण पेट्रोलाची रेट ही दिसान दीस वाडत आसा अशी वाटता की 20 पैसे 30 पैसे कालूच आज जी वाडल्या ती 30 पैसे रेट वाडले आसा काल जे पेट्रोल आसलें 91.51 आसलें आयज 91.83 रुपीज जाल्लें आसा दिसान दीस पेट्रोल वाडत आसा हाचेर कोणूच कंट्रोल करिना ऑपोजिशनूय हाचेर कांयच आवाज करिना तशेंच लोकूय पेट्रोल घालतात वतात हाचे लोकांक कांय पडून गेलें ना पूण पेट्रोल हे दिसान दीस म्हारग जाता पेट्रोल वाडलें की सगळे कम्युनिटीच्यो सगळे रेटी आसा त्यो वाडलेल्यो वाडटात गड्डान वाडटा जे सगळे म्हारगाय जाल्यार सगळे पेट्रोल वाडला आनी आमचे स्पेअर पार्ट्स वाडले टायर वाडले मागीर पेट्रोलाचो तुमकां इफेक्ट जातलो आता पेट्रोल वाडला त्याचा आमकां प्रॉब्लेम जायत जाता मायलेज गाडी येना कस्टमर चड पयशे दिता मागलेले कस्टमर म्हणटा चड पयशे गेले कोण बस चड गेले म्हणटा पूण कस्टमर चिंता पेट्रोल खंय पावले ते भाशेन आमचे मद्यान कस्टमर झगडी जायत रावताय पेट्रोलाक त्या पयशांक लागून भाशेन धंदो सोडल्यानंतर आमी रिक्षाकार न्हिदलेले आसा आता तुम्ही पळयता सकाळी लायल्ले रिक्षा अजून हांगा नंबर मारूना पळय लॉकडावनान कितें गोवोरमेंटान कितें करपाचें सबसिडी दिवपाची नाल्यार कितें स्कीम काडपाचे आनी गोवोरमेंट जो आसा कितें करता आतां कांय कळना आतां आमी बारीक मनशां म्हणून आमचे कडेन कोण येयना स्टेटमेंट घेवपाक कोण येना मिडियावाले तुमी येता आमी आपल्या मनाचें कितें आसा तें सांगता आमी स्वता आमकां समाधान करूं येता दिसा दीस पेट्रोल वाडलो आसा आमकां ऑयल घालून 100 रुपया 105 रुपया लिटर पडटा आमी कितें करपाचें आतां थोडे रिक्षावाले आमचे टिफीन हाडटा आमी हांव सुद्दां टिफीन हाडटा कितें धंदो इतले कांय ना 4-4 वरान 5 दिसा 1-2 भाडें मेळपाक मुश्कील आहा जाल्यार आमी आमचे सरकारान कितें लक्ष घालूना भायले सरकारान कर्नाटकान पयला आमी पेपराचेर बी येयल्ले मिडियाचेर बी येयल्ले की तेंच्यांनी गोवोरमेंटान सबसिडी दिल्या 5,000 दिले पयशे दिले आमकां पयशे ना काय आधार कोणी करूं ना लास्ट टायम आमचे युनियन मार्फत आमी फॉर्म बी फिलअप करून दिल्ले पूण आमकां अजून कांय दिवना कोण आमदार सुद्दां आमकां विचारपाक येवना बाबा तुमचे रिक्षावाले कशें चल्ला कितें चल्ला ते सगळे रिक्षावाले परिस्थिती आज गंभीर आसा आमी सगळे रिक्षावाले इतले रिक्षा दिसता तुमी अजून ही सकाळी 8 लायिल्ली गाडी अजून सुटूना दीसभर एक भाडें मेळना कितें म्हणून करपाचें आमी फक्त वोटींग करपाकूच आसा आमी रिक्षावाले यूज करपाकूच आसा रिक्षावाले कडेन कोण आमदार कितें येना विचारपाक हेजो तेजो नांव घेना कोण आमदार जावं कोण कॅन्डिडेट जावन विचारपाक जाय न्ही बाबा तुमचे कितें प्रॉब्लेम आसा कितें प्रॉब्लेम ना कितें सॉल्व करा कोण विचारिना फाटले कितलेशे दीस जाले पेट्रोलाचो रेट वाडत आसा आतां पेट्रोल वाडून 92 रुपयाचेर पाविल्लें आसा पेट्रोल वाडला ताचो इफेक्ट कितें जाता आमचे गोव्यान जे भायल्यांतल्यान भाजी बी येतात ताजेर इफेक्ट जाता प्लस हांगासर आनी कितें हेर कम्युनिटी आसात त्यो वाडटात
पूण पेट्रोल जेन्ना केन्ना देंवता तेन्ना ते परत ते कम्युनिटी परत देंवयनात, ते तशेंच त्याच रेटीन देंवयतात. आयज आमी हांगा कदंबा बस स्टँडा कडल्या रिक्षाकारांक मेळ्ळे आनी तेंची म्हायती जाणून घेतली. ते म्हणटा की पयलींच आमकां कस्टमर ना, कोरोना कारणा खातीर लोक भोंवना आनी तेतून आनी हे पेट्रोल वाडोवन आमचे धंदो सारकोच वाट लागलो असो अशें म्हणटात. तशेंच आमी पायलटाकूय एक प्रश्न केले पूण तो पायलट उलोवपाक सोदनालो. तेणें फक्त एकूच सांगलें की दुश्काळान हो 13वो म्हयनो. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. The centre on Monday informed the Supreme Court that the government will take a decision on Class 12th board exams in 2 days, as the court heard the petition seeking a directive to cancel Class 12 board exams amid the COVID-19 pandemic. The Attorney General appearing for the government asked time till Thursday to come up with a final decision. The plea filed by Supreme Court advocate Mamta Sharma asked for directions to the Centre, Central Board of Secondary Education (CBSE), and the Council for the Indian School Certification Exam (CISCE) to cancel the CBSE Board Exam 2021 and ICSE Class 12 exams in the view of the pandemic. The Centre is expected to announce its final decision on CBSE Class 12 board exams tomorrow, June 1st. After a high-level meeting on May 23rd, states had submitted detailed suggestions on the proposal to conduct Class 12 exams by May 25th. Union Education Minister Ramesh Pokhriyal had said that the centre will take a decision soon and announce it at the earliest, keeping student safety in mind. Goa 365 Bureau. We shall slip into a short break. Don't go away. Welcome back. India reported 1.52 lakh COVID-19 cases in the last 24 hours, maintaining the continuous trend of declining new cases. Daily new cases are at the lowest in the last 50 days. Goa has reported 602 of these. Daily deaths remain above 3,000, as 3,128 deaths were reported in the last 24 hours. Out of these, 24 are in Goa. The country has recorded less than 2 lakh daily new cases for 4 continuous days now. 1,52,734 daily new cases were registered in the last 24 hours. India has been witnessing a continuous fall in the active case load. The active case load has further decreased to 20,26,092, a net decline of 88,416. A net decline of 88,416 is witnessed in last 24 hours, and active cases are now only 7.22% of the country's total positive cases. Weekly positivity rate is currently at 9.4%, while the daily positivity rate has reduced and is at 9.7% today. It has remained less than 10% for 7 consecutive days now. Bureau Report, Goa 365. The Supreme Court on Monday wanted to know if for the entire population above 45, the centre was procuring vaccines. Why was it not doing so for the ones from 18 to the 44, especially as in the second wave, they were badly affected? Data shows that nearly 50% of COVID cases between May 1st to the 24th were from the 18 to 44 group, from 49.70% between May 1st to the 7th to 47.84% between May 22nd to 24th. The centre has been given 2 weeks to respond to these issues and concerns by the 3-member bench of Justices D.Y. Chandrakud, L.N. Rao and S. Ravindra Bhatt, who specifically wanted to know why 50% available to states by manufacturers and prices were fixed by the centre and rest to be given to private hospitals, and why states had to pay more for the vaccines than the centre. The government had told the court that it expects to vaccinate all of India by end of 2021. Delhi and Punjab have already approached Pfizer and Moderna to strike individual deals, but both were turned down. Goa 365 Bureau. Tension sparked off at Margau's new market after traders wanted to open their shops. However, Margao Municipal Council stopped them, citing there are strict orders from the collector to keep markets shut. Shockingly, the Deputy Chief Minister blamed the leader of opposition for keeping the markets closed. Here's more. A few days back, New Market Traders Association has expressed angst as they were told to shut their shops as part of the curfew. They complained that they have suffered losses as their shops were closed for almost a month now.
They wanted to open their shops from Monday onwards, arguing that market vendors are doing roadside business and rest of the shops outside market were open. कलेक्टर ऑर्डर गव्हर्नमेंटाची ऑर्डरचे आमी सामके पाळून आसा. पयलीं आमी एक्स्ट्रा आनी 10 दीस पयलीं बंद केल्ले. सध्या अशें जालां आमी बंद ना मार्केट मडगांवचें आनी भायल्यान सगळे वेपार चालू आसा. म्युनिसिपालिटी एक 4 आण्याचें काम करना. म्युनिसिपालिटीन कितें म्हाका खबर ना म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे म्युनिसिपालिटी तेंचे कडेन पयशे घेता काय ना. फुटपाथ अख्खे रिक्षाक वेपार घालून रेनकोट सत्र्यो बाकी सगळे वेपार म्हणजे कांय अशी नासतना जे आमकां मार्केटां भितर मेळटा ते रिक्षाक मेळटा. तेन्ना आयज आमी गव्हर्नमेंटाक सांगपाक सोदता आमी खूब त्रास काडले. गव्हर्नमेंटान आमकां 1 रुपया दिवना. फाल्यां आमकां गव्हर्नमेंटान ओपन करून दिवचें. कित्याक सांगून आमी खूब त्रास काडले आतां. आमी हेजे फुडें त्रास काडपाक ना. आमी जबरदस्तीन मार्केट ओपन करतले. ही आमगेली सामकी वॉर्निंग म्युनिसिपालिटीक. कित्याक आमी त्रास काडले न्ही आमकां न्ही आमी पयलीं आमकां दिली एक येलो एक वायट लायन दिली ती पूण ते 1 म्हयनो म्हणल्यार आमकां ती दिवपाची. आमी भितर खावपाची वस्तू विकना. आमगे सिजन ना रेनकोट आहा सत्रे आसा बाकी सिजन ना. खावपाक भाजी ना आमच्या मार्केटाक. बाकी लोकांक सगळे भाजयेक ओपन करपाक दिता आमकां कित्याक ना. मार्केट बंद आसा सध्या आनी कलेक्टर ते कितें म्हणटा आमची कितें वस्तू आहा ते सगळे कितें जाता आनी म्हणटा कितें आमकां म्हणटा फॅमिली आहा म्हणटा पोसपाक ह्या म्हणटा पोसपाक स्टाफ आहा म्हणटा आमकां जायना म्हणटा तांकां रिक्वेस्ट आहा कितें मार्केट ओपन करपाचें म्हणून. मार्केट ओपन करपाक आमकां काय ऑर्डर दिली न्हू. हाय ऑर्डर इज कलेक्टर ऑर्डर दिल्यार बंद करपाक. सेकेंडली ते कितें म्हणटा असो सगळे भायर आसा पळय ते ओपनली म्हणटा ते बिजनस करता म्हणटा तांकां कार्ड म्हणटा. सो आमी कितें हेंचे डिसिजन आमचे घेवपाक जाता सिटींग ऑन द स्ट्रीट. तांकां म्हणटा ते भायर वता आमी कितें पोवन हिंगा. सो दीस इज तांगे डिमांड. Ironically, the Deputy Chief Minister Manohar Babu Asgaonkar blamed the local MLA Digambar Kamath for keeping the markets closed. लॉकडाऊन कोणे केलें प्रेशर कोणे हाडलो दिगंबरान. आज तेजेच मनीस हे मस्ती करतात की लॉकडाऊन जावचें न्ही बाजार उगडो जावचो म्हणून. उलोवन दी ताणें दिगंबरान कशें सांगून दी गोंयकाराक परते उगडे कर म्हणून. बंद कर म्हणून तेच सांगतात ओपन कर म्हणून तेच सांगतात. हें कितें चल्लां. एक भंय आनी निर्माण केला हेज्या लोकांनी. खंय तरी सोल्युशन दिवपाचें बरे भाशेन आनी गोंय चलोवपाक आमकां आर्थीक दृश्ट्याय गोंय कट करपाक जाय. पूण लॉकडावनाचे काही प्रमाणात हें कमी जालां जे कर्फ्यू लायला तेजेर डिसिजन योग्य डिसिजन आमचो चीफ मिनिस्टर घेतलो तो ठाम आहा त्या बद्दल डिसिजन घेवपाक. Meanwhile, Bicholim market vendors submitted memorandum to Bicholim chief officer and chairperson requesting to give them some relief during curfew. शॉपा बंद दवरून बरेचसे वेपाऱ्यांक लुकसाण जाल्लें आसा. भाडें भरपाचें आसता ट्रेड लायसन्स करपाचें आसता. तर आमी एक निवेदन दिल्लें आसा की हे एका म्हयन्या खातीर आमकां सगळे वेपारी कोण भाडे करतात तांकां एक भाडें वेव करचें माफ करचें किंवा तेजेर जो इंट्रस्ट लायता तो बी मातसो कमी जाल्यार तो तरी कमी करचो. आनी दुसरी गोश्ट ट्रेड लायसना खातीर ज्यो नोटीसी धाडटात किंवा हे धाडच्यो त्यो धाडच्यो न्ही. कित्याक सांगता एक नोटीसी घेवपाक शॉपार कोण आसना आनी मागीर ते पिरियड दिल्लो आसता 15 दिसांनी मागीर तुमी हें करप. हे आमी एक डिमांड केल्लो आसा की बाबा निवेदन केल्लें आसा ट्रेड लायसना खातीर अशें एक म्हयन्या खातीर रिलॅक्सेशन दिवचें. आनी तो जो ट्रेड लायसन आमी भरपाचें भरतलेच आमी केन्ना आज ना फाल्यां भरतोच आसता. पूण हो जो ह्या पिरियडा भितर जो इंट्रस्ट आसा तो लावचो न्ही हें आमी एक निवेदन दिल्लें आसा. Sandeep Toyakar and Mahesh Goekar for Goa 365 from Margao and Bicholim. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Ironic, even sad. Farmers in many places are crying for sluice gates as their fields are getting spoiled due to salt water. But here in Bhandarwada Palye, a sluice gate has been built by the government, but it faces the wrong direction. And instead of stopping the water, it is allowing water to enter the fields. Understandably, upset farmers have reacted. Listen in. अशी माणसं जाले त्याच्यावर मामलेदारांका रिप्लाय दिवंक ना.
तसंच मी आज काल होता मी कलेक्टराक लेटर दिला तर कलेक्टराक मी फाल्यां वयतलो तेजे काय निर्णय येता तो मी सीएमाक लेटर दिला आज हो शेतकऱ्यांचो खून केल्लो हा मामलेरान का शेतकऱ्यांक सांगनासतना ही दारां काढून गेली आणि सबंद शेतात पाणी भरला आज हेका जबाबदार कोण मामलेदार हेचेर सरपंच कांयच करिना सरपंचाक काय ध्याना आज हो आमदार आहा तो आमदार हेचेर लक्ष घालना तो फक्त आपण पैसे जमोवपाक आज शेताक दिल्या न्ही हा बी आनी खात दिला खंय मारतले हे शेतकरी ह्याच्या घरा कडेन व्हरोन दितले तेणी येवन इन्क्वायरी करपाची खंय शेत हें केला आपूण बी दिला आतां खंय हेंच्यान उपला इन्क्वायरी करपाची सर्वे करपाची नाल्यार ह्या काय घरान दवरपाक आज शेतकऱ्यांचो खून केल्लो हा खुनी बिंदास भावता हो गव्हर्मेंट आमचो न्हिदलेलो सीएम ह्या सीएमान हेचेर ज्या इन्क्वायरी करपाची त्या खात दिला ह्या कित्याक लागून दिला गव्हर्मेंटान आमकां त्या शेतान ह्या पाणी म्हणजे ईक ह्या पाणी खरा पाणी म्हणजे शेताक ईक जसा माणसाक ईक वत घेतल्या उपरांत मरता ह्या पाणयान शेत मरता 5 वर्सां शेत पिकाचा ना ह्या पाणी असा रावत जाल्या इतक्या ह्या शेताचो नादूस जाल्ला ते वो केला कितें केला येतात पळयतात वयतात म्हणजे तेची कितें आहा ती सारकी उक्ती जायना आनी अर्दच जातात उक्ती आनी ही जी व्हडली माणशी आहा तेतूंतल्यानूच उदीक वयता ह्यो 2 सुक्यार पडटा एका तेंच्यांनी बेतो घातला तो येवन मातसो काडपाचो म्हणून आमचें हें आसा सगळें म्हादेवाचो देवा थंय पाणी वयताला आनी हेचो आतां जाले 2 महिने 2-3 महिने जाय दिले आता पाणी ह्या जाल्ले आता शेतकरी सगळे जाम जाल्ले आनी काय ना आणखी आम्ही काय करूचा पाणी भरला शेतकरी पाहिजे झाले थंय 5-5 हजार रुपया खर्च करून थंय काय ना 5-5 खाणी जायता काय ना बंद झालं शेती करा म्हणून सांगता कशी शेती करतलो आम्ही रिता शरीराला माणूस शेती आमकां आणखी काय हा सरकार किंवा ह्या भागाचा आमदार अजिबात लक्ष ना लोक कसे आसात कसे त्रासान आसात तेचेर अजिबात ह्या आमदाराचो ना सरकाराचो लक्ष आसा आयज हे सगळे शेतकरी आमचे पायल्या गांवांत मेहनत करतात कोणाक कडेन हात पसरनात आपूण आनी आपले फॅमिली घाम गाळटात हेच्या म्हणजे पावसाची म्हण किंवा वताची तमा न बाळगता आज शेती करतात आनी मेहनत करतात आनी शेतां वयर काडटात आनी ते खंय तरी बांद जो आसा पाल्याचो 40 लाख खंय तरी खर्च केला 45 लाख खर्च केला नवीन बांदला वारंवार तेचेर रिपेर करपाक खंय तरी 3-4 लाख प्रत्येक बिलां सँक्शन जातात पण अजिबात फायदो हेचो बांदाचो ह्या रिपेराचो हे इतल्या लाखाचो पयसो फायदो हे शेतकऱ्यांक जायना हे सगळे उदक शेतान गेलें लोकांनी मेहनत करून घाम गळोवन शेतां वयर काडली ह्या सरकाराच्या चुकीच्या धोरणामुळे आयज शेताची नासाडी जाल्या. The irregular power supply is still an issue in rural areas of Goa. In Bali, people are complaining about the frequent power outages. They say land has been allotted for a substation, but litigation has halted the acquisition for 10 years and people of the area are suffering. वो जो जागो आसा वो बाळ्ळी पंचायतीच्या भितर बेनोड्या ह्या गांवांक आसा आनीक वो जागो आसा तो कुमुलदादीचो आसा आनीक कुमुलदादीन 15,000 स्क्वेअर मिटर जमीन ही जी आसा ही इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान हांगा सब स्टेशन घालची म्हणून दिले कडेन आसा पण हेतूंक एक टेनंट केस घातली टेनंटान की आपल्याले नांव आसा आनी आपल्या ह्या जाग्याचो अधिकार आसा म्हणून आनी आजुनी ही गेली 10 वर्सां जाली अजूनही ही केस आसा ती मामलेदारांक डेप्टी कलेक्टरा फुड्यान चलता. बाळ्ळेक लायटीचो इश्यू पयलीं साकून आसा खूब पयलीं साकून आमी बाळ्ळेक हो मोठो वाठार आसा 140 किलोमीटर रेंजीचो वाठार सो तेका लागून हांगा खूब झाडां लायटीच्या लायनीच्या मदल्यान वयतात ती झाडां सारकी वायरीक तेकोन आसता केन्ना वारो येयलो की लायट गेलीच 2 दीस पयलीं आमकां खूब त्रास भोगले पण ज्या लास्ट टायम जे हांगा सायक्लोन जालो तेन्ना आमकां 5-6 दीस हांगा लायटच ना बाळ्ळी वाठारांत लायटच ना सो आमचो मिनिस्टर पावर मिनिस्टर तेणी केन्ना हांगा येवन एक राउंड सुद्दां मारून ना त्या टायमाचेर 5 दीस जेन्ना लायट गेली तेन्ना कोणूच हांगा येवन पळोवना बाबा कितें चल्लां तें आमी हांगा सबस्टेशनाक फोन मारलो बाळ्ळी ते म्हणटात आमचो हांगा फॉल्ट कांय ना मेन कर्नाटकाचो प्रॉब्लम आसा सो परत एकदां मागता आमच्या MLA कडेन हेजेर मातशें लक्ष दिवचें. गोवा 360 खातीर बाळ्ळी साकून रमेश नायक रावता.
Now for the weather. Light to moderate spells with short instant spells of rain are very likely at a few places over North and South Goa. Rain is likely to be accompanied with lightning and thunder. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV and don't forget to subscribe to our YouTube channel Goa 365 TV or download our app, which is available on both Android and iPhones to watch it. All the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe and keep watching Goa 365.